बापा समोर सर्व आम्ही एकठांय झाल्या भक्तीत आणि मानात उतारते ऐकून आमका समर्पून पवित्र बलिदानात येया गाव्या सर्व एकाच ताळ्यात उल्हास त्रिएक देवा गीता गायन आणि अर्घा दिव्या ताणे केल्या सरुकारा येया गाव्या सर्व एकाच ताळ्यात उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आणि अर्घा दिव्या ताणे केल्या सरुकारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसो. तुमचे सगळे आसो. मुगाळ भाव भयणीनो, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. ही उतरां जेजूची बांयत कितलें उदक आसा म्हणलें गरजेचें न्ही, उदक काडूंक आयदान आमचे लागीं कितलें व्हड आसा म्हणलें गरजेचें. देव सर्व बरेपणाचो दातार, सर कृपेचो दातार, पूण आमचो भावार्थ कितलो आसा तितलें मात्र बरेपण आमकां लाभता. आनी ह्या सर्व बरेपणाचें मूळ जावन आसा आमी हेरांक बगसूंचें, जें आयच्या दिसा आमी नियाळ्ळ्या. जेजून बक्षिलें, कुर्सार तावन पर्यंत समेस्तांक ताणें बक्षिलें, तर आमी आमच्या दिसपडच्या जिवितांत आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षूंक तसो जेजू क्रिस्त आमकां फावो करून दी म्हणून आमी मागया. ह्या मिसाच्या बलिदाना आरंभ करचे फुडें आमचेर कोणें सर्व आमकां दुखयलां, आमकां कोणाचेर राग आसा, कोणाचेर आमी मोसोर चिंतला, कोणाचेर आमी फारीकपण घेतलां आनी फारीकपण घेवंक आमी राखून आसाव, त्या सर्व गडितांचो व्यक्तींचो उडास आमी काडया. आनी बक्षणें म्हणल्या वखदान, जेजूच्या रक्तान दिवच्या बक्षणें म्हणल्या त्या वखदान ही पिडा आमची गूण जायशें देवा लागीं आमी मागया. आमच्या पातकांची दूख धरन देवा लागीं आनी पेल्या लागीं बक्षणें मागून हे मिसाचें बलिदान आरंभ करया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो जगण्याव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान सुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोर अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूर्त करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, ख्रिस्ता काकूत कर, ख्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा कणवळ्या बापा,
आमच्या अस्कतकायेचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पदवेदार हाताखाल आमकां राख आनी सांबाळ म्हण मागता हांव. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्त वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. इसाइया प्रवादाच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हांव हांगा आसां. तुमी जू मोडून उडयशात जाल्यार कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासता रावशात जाल्यार भुकेल्यांक तुमचो उंडो दिशात आनी दुखेस्तांक बुजयशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो आनी तुमचो अंधकार दोनपरांच्या प्रकाशा सारको जातलो. सर्वेस्पर तुमकां सदांच वाट दाखयतलो. सुके करडे भुंयत तुमकां दादोशी करतलो आनी तुमचे कुडीक गटाय दितलो. तुमी एके शिंपलेले बागे सारकी जातल्यात, केदींच सुकोन वचना तशेले झरी सारकी. आदीं थावन पाड पडोन आसात त्या तुमच्या शाराचें पुनर्निर्माण जातलें आनी पुरातन बुनादींचेर तुमी नवीं घरां उबीं करतल्यात. फूट भरून दिवपी आनी पाड जाल्लीं घरां नव्यान बांदपी अशें तुमकां म्हणटलीं. तुमी साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जाशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जाशात जाल्यार साबताचो दीस संतोशाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस म्हणशात जाल्यार वाटेक लागनासता तुमचीच खुशी सोदिनासता आनी तुमचोच धंदो चलयनासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परा थंय तुमकां संतोश मेळटलो आनी हांव तुमकां पृथ्वेच्या दोंगरां वयल्यान व्हरतलो. तुमच्या पुर्वजांक जाकोबाचें दायज तुमकां भोगूंक दितलो, कित्याक सर्वेस्पराचें तोंडच उलयलां. देवाचें उतरें. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सता थंय म्हजी दिश्ट दवर हांव चलतलो. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, कित्याक तुजें म्हजे दिश्ट दवरून हांव चलतलो. सर्वेस्परा, आयक म्हजें मागणें आनी जाप दी म्हाका. हांव पळय अनाथ आनी दुर्बळ जावन आसा. जर हांव तुजो भक्त तर म्हजो जीव तूं सांबाळ. तुजेर पातवान रावलेल्या सेवकाक तूं राख. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सता थंय म्हजी दिश्ट दवर हांव चलतलो. तूंच म्हजो देव, म्हजी दया कर सैबा. दीस रात तुकाच हांव उलो मारतां. तुज्या सेवकाचें काळीज संतोश भरीत कर, कित्याक तुकाच म्हजो आत्मो उबारता नेवे. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, कित्याक तुज्या सता थंय म्हजी दिश्ट दवर हांव चलतलो. तूं देवा दुलोब आनी कणवळो, तुका उलो मारतल्यान थंय दया मायेन भरलेलो. म्हज्या मागण्याक कान दी सर्वेस्परा, म्हजें खालतें विनवणेक जाप दी. श्लोक. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा, तुज्या सता थंय म्हजी दिश्ट दवर हांव चलतलो. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. पातक्यांचें मरण म्हाका नाका. आपली जिणी बदलून ताणें नवी जिणी तो जियेल्लो म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता.
महिमा तुका सोम्या. आर मरल्याक गूण करतस जेजू थंय तावन भायर सरून गेलो आनी वाटेर लेवी नांवाच्या एक सुंकाघराक सुंका घाट्यार वसुलेक बसून आसलेलो ताणें देखलो. ये म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी सक्कड सांडून जेजू फाटल्यान गेलो. उपरांत लेवीन आपल्या घरा जेजूक एक व्हड जेवण केलें. थंय सुंकाघरांचो आनी हेर जाणांचो व्हड एक जमो ताचे संगाता पंक्तीर बसलो. हें पळोवन फरिसेवांनी आनी ताच्या पंगडाच्या शास्त्रांनी जेजूच्या शिसांक गुणगुणोवन म्हळें, सुंकाघर आनी पातक्यां सांगाता तुमी खातात आनी पियेतात कित्याक? तवळ जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां जिणी बदला म्हणून पातक्यांक आपोवंक, धर्मवंतांक न्हय. देवाचे उतर हे वाकली तुका क्रिस्ता. क्रिस्तातय भोवमोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, होपलेस केज म्हणून एक आमी आयकल्या. होपलेस केज म्हळ्यार हातूंत कांय जीव ना. जावं इस्कॉलाक वताना आज सड्ड पळोवंक मेळना. आदल्या काळार कन्नडा मिडियमाच्या इस्कॉलाच्या पटल्या बांकार 2-4 जाण बसोन आसताले. मास्टर म्हणटालो यो होपलेस केजी, कांय बरेपण हातूंत येवचें बरी दिसना. ह्या थोडेपटी थोड्यो पिडाय अश्यो आसतात. म्हणजे पिडाय इतली उलबण जावन इतले विशेश आसता की ताका तर म्हणटात ही होपलेस केज, आमकां कांय करूंक जायना. पूण होपलेस केज निजाय की होपलेस गे? भाव भयणीनो, जेजू कुर्सार उमकळतना ताच्या दाव्याक आनी ताच्या उजव्याक 2 होपलेस केजी आसल्यो. तांकां मरणाचें फर्माण जाल्लें. जेजू सांगाता एकल्याक दाव्याक, एकल्याक उजव्याक. दोगांयनी लगभग एकाच लेखाचो अपराध केल्लो जायजे. भोवशा रोमी आडळत्या विरोध ते उठल्ले. हिंसा तांणी केल्ली, दंगो तांणी केल्लो. त्या देखून राजकीय कैदी म्हणून तांकां मरणाचें फर्माण लाभल्लें. सर्वांनी चिंतलें ह्यो दोनी होपलेस केजी, हांचे तावन कांय बरेपण येना, मरणा सवें हांचें आखेर जातलें. पूण तांतलो एकलो उजव्या कुशीचो आपली केज होपलेस केज जावंक ताणें सोडली ना. आयचे दिसा तूं म्हजे सांगाता सर्गार आसतलोय. जेजून ताका होप दिलो, धैर्य दिलें, जीव दिलो. भाव भयणीनो, जेजूच्या कुर्सार तो उमकळोन आसतना उजव्या कुशीन आसलो तो सोर जेजू सवें सर्गाक रिगलो. तुमकां कळीत आसचें ना, पवित्र सभेच्या कॅलेंडरांत त्या सोराचें एक फेस्त आसा. त्या फेस्ताचो दीस मार्च 25वी तारीख. त्या सोराचें नांव कोणाक म्हणी कळिता गी? सोराचें नांव कित्याक पवित्र सभेंत घालतात? त्या सोराक एक नांव आसा. आज वचून इल्लीशी सोदना करा सारकें, एकल्यान सुवित सोदना केल्यान. कितें? दिस्मास म्हूण नांव ताचें. सांत दिस्मास नांव विसरा तुमी. पूण होपलेस केज तातूंत जीव भरसो कसो, होप भरसो कसो म्हणल्याक हें तुमी उडासान दवरा. भाव भयणीनो, ह्या संवसाराची खंयचीच केज देवाक होपलेस केज न्हय.
ह्या संवसाराचो खंयचोच मनीस जावं भुरगो या युवजण या दादलो या स्त्री या प्रायस्त या अंगविकल कोणूच होपलेस नाही. तांकां होप आसा आनी जेजू जावन आसा, देव जावन आसा तो होप. आनी एकलो पवित्र सभेंत होपलेस मनीस आसलो. आज तो पवित्र सभेचो एक बोवरतो सांत. कोण तो? सांत आगोस्तीन. आगोस्तीन एक होपलेस मनीस. ताचें जाल्लेंत कांय बरेंपण साध्य ना म्हूण चिंतलें. ताच्या आवयन समेत सुरवेर चिंतलें, पूण तिणें मागलें. आज पवित्र सभेचो जायत्या होपफुलांचो होप जावन आसा तो. जेजूच्या काळार या जेजू जिवंत जावन स्वर्गारोहण जाल्या उपरांत एक होपलेस मनीस आसलो. कोण तो? जेजूच्या शिसांक दग दिल्लो साऊल आसलो. एक होपलेस मनीस. हाचे तावन कांय बरेंपण आमकां येवंक साध्य ना म्हणून क्रिस्ताच्या पाटलावदारांनी चिंतलें. पूण आज ह्या संवसारांत पवित्र सभा आसा जाल्यार जेजू सांगात सांगाता एका मनशाक आमी दवरिजे सांव पावलोक. भाव भयणीन, हांव हेंच तुमकां सांगूंक आशेता. आमची जिणी कितली वायटाची परिस्थिती आसूं, कितली पिडा शिडा, कितले नश्ट, कितल्या कोणशाक कितली दमकणी, कितलें शोशण, या कितल्या वायटाच्या परिस्थितीन आमी आसूं, आमी होपलेस केस न्हय. आमचे पैकी कोणूच होपलेस केस जावंक साध्य ना. कित्याक आयच्या वांजेलांत आनी एक होपलेस केस आमकां पळोवंक मेळटा. लेवी म्हणलो. लेवी सुंक वसुलीकार. जेजूच्या काळार सुंक वसुलीकार एक होपलेस केस. तुमकां कळीत आसा, 2 जाण मागणें करूंक गेले. एकलो फारिजेव, तो निट्ट आल्तारी सरशीन आयलो आनी मागणें केलें. आनी एकलो पब्लिकान सुंक वसुलीकार, ताका भितर येवंक नातलें. देवळाच्या भायर रावन ताणें मागणें केलें. होपलेस म्हूण केस चिंतल्ल्याक ताका सगळो बरवसो लाभलो. हो सुंक वसुलीकार तसोच समाजीन ताका काडून उडयल्लें. कित्या खातीर? त्या वेळार पालेस्तिनाचेर रोमाघरांचें आडळतें आसलें. पालेस्तिनाचे सुंक वसुलीकार कितें करताले? आपल्या लोकां तावन सुंक वसुली करून परदेशांक दिताले. असल्या मनशांचो कोणें तरी मोग करचो आसा गी? ताचे शिवाय रोमाघरांनी सांगलें, इतलें सुंक वसुली करा. हे कितें करताले? 100 रुपये वसुली करूंक आसल्यार 200 रुपये वसुली करून 100 रुपये दिताले. 100 रुपये आपल्या बोल्सा घालताले. असले मनीस कोणायकी मोगाचे जावंक प्रयोजन या अवकाश नातलो. असलो जाकेव आनी एकलो सुंक वसुलीकार. ताका जेजूक नीट रावन पळोवची तांक नातली. तो एका रुकार सोडलो आनी एक होपलेस मनीस. पूण ताका देवान जेजून होप दिलो. असलो सुंक वसुलीकार कोणायकी नाका आसलो. ताचे सांगता बसून जेवंक लोक तयार नातलो. कित्याक सुंक वसुलीकार बोवड पत्की, देशद्रोही म्हूण चिंताले. असल्या मनशाक जेजू आपयता, ये म्हजो पाटलाव कर. होप नातल्या मनशाक नवो होप या बरवसो दिलो जेजून. आनी तो जेजूक पाटलाव करून आयलो. सोरू कुनिगार आनी सुंक वसुलीगार सकट एकसलेकार आसले. पूण जेजूचे इश्ट कोण आसले? जेजूचे इश्ट नातले रायाळ कुळयेचे, ह्या श्रेश्ठ याजकाचे, पिलाताच्या कुळयेचे, ह्या व्हड व्हड मनीस जेजूचे इश्ट आसले. ते पुरा होपलेस मनीस. कोणें जिणयेंत बरो सोगडा इल्लो ह्या समाजीन कोणाक चिंतलें, हांचे तावन कांय प्रयोजन ना. तसले जेजूचे इश्ट कोण? पातकी, पब्लिकान, स्त्रियो, विधव, पिडेस्त. आज आनी एक लेवी तो जेजूचो पाटलावदार जालो. पाटलावदार जावन जेजून दिल्ल्या देण्या मारिपात, जेजून दिल्ल्या बरेपण म्हणल्या वखदा द्वारे वो गूण जावन, जेजून दिल्लें बोगसणें म्हणल्या
चिकित्सेद्वारी वो गुण जावन एक वांजेलिस्ट जाला. आज आमी ताच्या सुवार्थेंतले वाचता. जेजूक सगळ्या संवसारार प्रसार करचो एक मनीस जालो, वांजेलिस्ट तो जालो. भाव भयणीनो, एकच विशयी आमची परिस्थिती वायट जावंक ना. आमचे पैकी कोणेय चिंतल्यार म्हजे इतलो व्हड पातकी ह्या संवसारार कोणूच ना. संवसारांतली सकट पातकां हांवें केल्यांत. थोडे फाटी कंसारींत येवन थोड्यांनी सांगचें आसा, फादर पदकां उडासनात. 10 उपादेश गरजेचे देवाचे, 5 उपादेश पवित्र सभेचे पुरावे मोडल्यात. असलो मनीस आसा जाल्यार तो होपलेस मनीस न्हय. देवाच्या दिश्टीन ताका एक बरवसो आसा. हरी एका भाग्यवंत मनशाक एक पाटली जिणी आसा. हरी एका खोट्या मनशाक एक मुकली जिणी आसा. मुकली वाट सदांच आसा. भाव भयणीनो, आमचे पैकी वेगवेगळ्या रितीन सुखीदार, पातकी, बक्षिनातलें, राग दवरनासलें, द्वेश, जिद्द, फारीकपण दवरनासलीं आशेत. पूण आमी होपलेस केजी न्हय. हांव आनी तुमी देवाच्या बरवशाच्यो केजी जावन आसा. कशें मातेवाक ह्या लेवीक आपोवन मातेव केलें, सावलाक आपोवन पावल केलें, आगोस्तिनाक आपोवन पवित्र सभेचो व्हड सांत केलो. आमकांय तो आयचे दिसा आपोवणें दिता. ते आपोवणें स्विकार करया. ताच्या बरवशाचें आपोवणें स्विकार करन ताचे बरी जावंक प्रयत्न करया. विशेश तरान आयचे दिसा बोगसाण्याचें ताचें वखात, ताची चिकित्सा आमच्या जिणयेंत घेवन कार्यागत करया. ती आमचे थंय फळादीक जावं. आमकां बरी भलायकी दिवं. Waida kanso Bapa ditan tuka बदलून देणे दितो ग्रासत म्यासो जीवित लाभय मागा उंडो बदलून दिताय आत्मीक पोषण वायन बदलून दिताय अद्भुत आशीर्वादून मोजे सारते जीवन पवित्र करून बापा करते पावन उंडो गोवांचो वायडा कासो बापा दिता तुका बदलून देणे दितो ग्रासत म्यासो जीवित लाभय मागा भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्के पयसवेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेश्वर आमच्या बापा, हो आमचो पारीकपणाचो आनी वाकडणेचो यज्ञ तूं मानून घे. ताचे वरवीं आमकां नितळ निर्मळ कर आनी काळजांतावन आमी सदां काळ तुजो मोग करूंक निर्मी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयर अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा, सर्व काळे आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितळ काळजान पास्काचो गट संतोशान संभ्रमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक
आनी आमच्या पेल्याची सगळे उमेदीन साकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रचताय. जेजूच्या जिविताची वर्तीं घडिता आमी संभ्रमता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां. तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सरदळबरां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. दरबाराचो सर्वेस परतो सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय, उत्सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कस मरून सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत. पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस मनशां बसत हें वारवतलें. हे म्हज्या आवडा करा. Bawarta so good purgatoria. तुझ्या कुरसा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडलाय सोमिया. संवसाराच्या सडवंडारा आमची सडवण कर. जय क्रिस्ताचे जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करताव. आनी हो जिवीत उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेत सांग. पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पयस सभेचो उगडास काडे. फ्रांसीस आमच्या बगेन बापा, पेद्रबाळ आमच्या गोळी बापा, सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मरये देवाचे माये संगती, भगेवोन जुझे सपती, भगेवोन धर्मदुतां, असिस सान फ्रांसीस, सान क्लारा, पाद्रे पियो, सांत आंतोनी आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणा सर्पद्वेदार बाप्पा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमचेर सुकलेल्यांक आमी बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस म्हणून आमी हरी एका दिसा सबार पोटी देवा लागीं मागतांव. आतां आमी जेजून शिकयलें मागणें करतना काळजा मनान आमी तीं उतरां उसारया आनी तीं जिणयेन कार्यगत करूंक प्रयत्न करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पथकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशेन अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासनाक. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याचे शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भाव भयणीनो एकामेकाक शांती दिया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. पळया सुमी जेजू क्रिस्ताक ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटाली. शेळयेच्या जेवणाक आपोवन लाभले आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. मोचे सोमिया गायता तुझी महिमा बोडा त्रेगा राखता तुझ्या येण्या गायत मोचे सोमिया गायता तुझी महिमा उक्ते दुरुर्दात दुर्बोळे भिडा येण्याक तुझ्या ताया तरी सोमिया आयक मोजो ताळो सदांकाल तूं म्हाका दैविक आदार तुजो
आयक म्हजो ताळो दीस सदांकार तूं म्हाका दैवीक आदार तुजो तुझे सोमिया जीवित नवे दिता रगत तुझे सोमिया तान सदा मागयता मास तुझे सोमिया जीवित नवे दिता भूक मोजी तांबय तान मोजी भागय जीवित नवे लाभ तर ये सोमिया आयक म्हजो ताळो दीस सदांकार तूं म्हाका दैवीक आदार तुजो तर ये सोमिया आयक म्हजो ताळो दीस सदांकार तूं म्हाका दैवीक आदार तुजो प्रार्थुया. देवा आमच्या दयाळ बापा ससनाच्या जिविताच्या जेवणान आमकां अधिक घटाय मेळ्ळ्या हे जिणयेंत गुटाच्या रुपान दिसान दीस आमी घेता तें अमोलीक देणें ससनाचें जिवीत जडूंक आमकां आदाराचें जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. Poglavsam Jesu Christak, आता आणि सदा सर्वदा आता आणि सदा सर्वदा. पगलापसांव जेजू क्रिस्ताक. आज रेतिरेचो दुसरो दीस. आज हांगासर येवन शिकोवन दिवन प्रधान याजक जावन मीस भेटयल्ले याजक फादर चेतन लोबो उडपी DSPRO लोक संपर्क अधिकारी. आयच्या सरमावा वेळार आमकां सर्वांक आमची केस होपलेस न्हय आमकां एक बरवोसो आसा म्हणलो एक उत्तम संदेश दिला. तशेंच शिकोवण्या वेळार सुम्याच्या कुर्सा वयल्या उतरांचेर नियाळ दिल्ल्याक ताका आमी देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच ताच्या याजकी वावरांत ताच्या जबाबदारींत आमी सर्व बरें मागता. प्राचीत काळार प्राचिताचो सक्रामेंत ह्या कुमसाराचो सक्रामेंत हाका आमी चड महत्व दिता. ह्या प्राचीत काळार हर एका दिसा आमच्या सांतान्ना फ्रायरच्या कॉपेलांत कपचिन याजक कुमसाराच्या सक्रामेंताक तांची सेवा तुमकां दितले. प्रत्येक जावन हर एक दिसा सांजेर 4 वरां तावन 7 वरां पर्यंत आनी हो तुमकां एक अवकाश प्राचिताचो सक्रामेंत खाण घेवंक कुमसाराचो. तशेंच तुमकां आमी हाका आपोवणें दिता. हर एका वर्सा करजमेच्या वेळार तुमच्या दयाळायाच्या आनी काकुळतेच्या दान धर्माच्या करणे वरवीं गरजेवंतांक दुबळ्यांक आमची कुमोक पावल्या. ह्या प्राचीत काळार कापुचीन मान्ना हासीदवरिगे अन्ना बुकेल्ल्यांक काणाची वरविवणचो दयाळाचो वावरू मुंदरून व्हरतेले हांव तुमकां सगळ्यांकी ह्या कॅम्पेनांत टू फीड द हंग्री सक्रीय जावन वांटो घेवंक
आमी कापुचीन फ्राद तुमकां आपोवणे दितांव. एप्रिलाच्या 3 तारखेर आयतारा डॉन बॉस्को हॉलांत आमी कापुचीन फ्राद मॅग्निफिकत मोरयाळ सांज सादर करतल्यांव. सोमे जुसाच्या मिसावांत आनी पाशावांत मोरी माई ह्या मोरयाळ सांजेचो विशय जावन आसा. भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ कितलो आसा तितलें बरेंपण आमकां लाभता. आनी जशें हांवें सुरवेर सांगलें, आमचें बोगसाणें कितलें आसा तितली पिडा आमची गूण जाता. त्या देखून कोणाकी पिडा गूण जाल्यार मस्त बक्षील हांव म्हण चिंता, कोणाकी गूण जावना जाल्यार बगसून हांव म्हण चिंता. कित्याक देव केदाळय नितीवंत आनी आपल्या उतराक तो मान दिवचो तसलो. त्या देखून बगसाणें आज फाल्यां सदां काळ हरी एका दिसा आमच्या जिणेंत. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. सर्पद्वेदार दे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. ओ सुनेयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जोशी जाव कोणाशेता आपणाक सिनकार करोनी कुरी सापलो कांदार घेवन तो फाटल्यान मोच्या येवनी कुरसातय हांव पातेणी दवरता पिडे शिडे कश्टां दुखान हांव कुर्सा पटोवन धरता. कुर्सातय हांव पातेणी दवरता पिडे कश्टां दुखान हांव कुर्सा पटोवन धरता. कुर्सा बगले म्हाका दवर तुजो शिसावन रावच्याक हांवें देंवता थंयतान कुरपेशीवर रावो तरी तुजे सवे. कुरसातय हांव पातेणी दवरता पिडे शिडे कश्टां दुखान हांव कुर्सा पटोवन धरता. कुरसातय हांव पातेणी दवरता पिडे शिडे कश्टां दुखान हांव कुर्सा पटोवन धरता. मोगाळ पुत्रा सवे अंकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां. भाग्यवन कुर्साचे कुरवे वर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे